नेत्रावळी भागाने आम्ही आसा आणि पावसाचो वेग वाढला। कंटिन्युअसली पाऊस पडपाक लागला आणि ह्या खातीर ज्यो न्हंय आसा, ज्यो रिव्हरी आसा, उदकाची वाड इतली जाल्या, थोड्याच्या घरांनी उदक शिरला। नेत्रावळीक थोडे संडास कोसळून सकयल पडल्या, घाटांनी उदक भरला आणि हो पाऊस कंटिन्युअसली पडत आसा। सो लोकां कडेन एक विनंती आसा की अशें उदक जेन्ना वाडला आपली सेफ्टी जपा, भुरग्यांक उदका पासून पयस दवरा। नेत्रावळीच्यान हो इनपूट घेवन आयिल्ले आसा। आमी आसा करक्या पुलार, उदकाची वाड तुमकां पयल्यार कळटली। हें उदक साळावलेच्या धरणाक वता आनी अशे तरेन धरण भरलाच, पूण ह्या पावसाचें उदक ज्या तरेन वाडपाक लागला, दोंगराळ भागांतल्यान जें उदक सकयल देंवपाक लागला, केन्ना कितें जायत हें खबर ना। ह्या खातीर पुलांनी सुद्दां उबी रावन उदकाचो आस्पाव घेवपाचो टाळाटाळ करप, जाता तितले सेफ जाग्यांनी रावा। आनी ही मॅसेज घेवन आमी तुमचे कडेन आयिल्ले आसा, कित्याक अश्यो घडणुका घडल्या ज्या जाग्यार सेफ म्हण आमी रावता, पुलांनी रावता, ते पुलूच व्हांवून गेल्ले आसा। ह्या खातीर तुमचे जे मोलादीक जीवन आसा जपपा खातीर सेफ जाग्यार तुमी रावा। पावस पडटलो, उदक येतलें, ह्या खातीर तुमी भायर पळोवन ही मजा पळोवपा खातीर तुमचें लायफ थ्रेटाक घालनाका। देव बरें करूं। उयप सांगे फोरमाचेर न्यूज आमी तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा।